रासय आडपय फेरीबोटींतल्या कर्मचाऱ्याक बडयलो म्हूण फोंडेच्या पुलिसांनी बीजेपीचो फुडारी प्रदीप शेट आनी बाकीच्या दोगांक अटक केल्या. ताका सध्या तांकां जामिनार सोडला. तिकेट घेवंक म्हूण गेलो तेन्ना प्रदीपान आपल्याक मारलो म्हूण फेरीबोटीवेलो अक्षय नायक म्हणटा. प्रदीप शेट म्हणटा ताणेंच आपल्याचेर पयलीं हात घालो. बीजेपी प्रदीपाच्या फाटल्यान रावल्या. निशेध म्हण रासय ते आडपय फेरीबोट सांजे मेरेन बंद दवरिल्ली. दुर्भाट रस्ते काडला तो आडपय रस्त्याच्या फुकट वयता त्या खातीर तो ताणें म्हाका मारलो. दुर्भाट रस्ते स्टेशन वेगळें, आडपय रस्ते स्टेशन वेगळें. आयज तो आडपय रस्त्याच्या हितूर येयलो पास आसा तेजे वेळार दुर्भाट रस्त्याचो आनी ते विचारलें म्हणून ताणें म्हाजे कडेन आर्ग्युमेंट केलो आनी चोरी केली. प्रदीप शेट म्हणत विथ his vehicle तो गाडयेन चडलो न्हू त्या फेरीबोटीन आनी तेच्या पासा वयल्यान वाद स्टार्ट जालो. मागीर ते वादा वयल्यान मागीर झगडी, तितून त्या प्रदीपान त्या अक्षयाचेर असॉल्ट केलो. सो ती फेरीबोट अडपय पावतकूच परते आनी तीग जाण येयले, तेंच्यांनी असॉल्ट केलो आनी गव्हर्मेंट सर्वंटाचेर असॉल्ट केला. हेका लागून आमी प्रदीपाच्या अगेन्स्ट आनी आनी तीग जाणांच्या केस रजिस्टर केल्ली आसा. प्रदीप म्हणटा वादाक जबाबदार अक्षय, ताणेंच पयलीं हात घालो. बायले गाळी मारपाक लागलो, तूं देव सकयल म्हणपाक लागलो आनी वादावाद केलो. वादावाद करतकीर हांव हितून गाडयेंतून भायर दवरतकीर म्हाजे दोन थापटां मारली आनी भायर हाडून वतकीर बायलेकूय मारपाक सुरू केलें. केश्ट्यान धरले ते पांयार खोट मारली. बीजेपीचे वांगडी मोहिमेचे मडकयचे फुडारपण सध्या प्रदीपा कडेन आसा. बीजेपी प्रदीपाच्या फाटल्यान रावल्या. काल तेजे बायलेक धुकलून गव्हर्मेंट सर्वंटान उलयली तें तुका खबर ना दिसता. बायलेचेर हात घालपाक जाता गव्हर्मेंट सर्वंटांनी. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. आमियातीत कंपनीच्या कामगारांच्या प्रश्नाचेर चर्चा करपाक 24 नोव्हेंबराक कामगार आनी वेवस्थापनाची खासा बसका सरकारान आपयल्या. कामगारांचो प्रस्न सुटचो म्हूण बेरेस्तारा कामगारांनी श्रम आयुक्त फातिमा रॉड्रिग्साक घेराव घाल्लो. घेरावाक लागून श्रम आयुक्त 5 वरां कचेरेंतूच आडकून उरलो. राती उसरां सगळ्या कामगारांक पुलिसांनी ताब्यात घेतल्या उपरांत आयुक्त थंय सावन सुटलो. आमियातीत कंपनी अकस्मात बंद केल्ल्यान सुमार 125 कामगार सध्या रस्त्यार आयल्यात. Our demand is that every workman should get their statutory 18 lakhs lifetime career benefit. And CM had assured to find out a solution. And in the meanwhile, CM subsequently gave this issue and left this issue to the Labour Minister, Mr. Avertin Furtado, and he had also assured that amicable situation will be resolved. कामगारांची मागणी मान्य जाली ना जाल्यार मरण आयिल्ल्या कामगाराची कूड ताब्यान घेवचे ना अशी शिटकावणी कामगार फुडारी अजित सिंह राणेन दिल्या. So under these circumstances, the this sort of family, the Beaver family of a workman has decided not to take the custody of a death body, the corpse, until this settlement is done. बिरेस्तारा राती उसरां सगळ्या कामगारांक अटक करून कामगार आयुक्त फातिमा रॉड्रिगीसाची पुलिसांनी सुटका केली. ह्या कामगारांक परवरे, हणजूण आनी हेर सुवातींनी दवरिल्ले. शुक्रारा दनपारां तांकां सोडले. प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार. गोंयकार लायफगार्डाचो प्रश्न सोडोवंक मुख्यमंत्री आनी बाकीच्या अधिकाऱ्यां कडेन यत्न करपाचें उतर कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन लायफगार्डांक दिलां. लायफगार्डाच्यो कसल्योच मागण्यो मानून घेवंक दृष्टी लायफ सेव्हिंग कंपनी तयार नाशिल्ल्यान लायफगार्ड 2 दिसांच्या संपार आसात. प्रश्न तडीक लावचो पण युनियनाचे फुडारी श्रममंत्री आवेर्तानाक मेळ्ळे. मुख्यमंत्री म्हणटा सध्या गोंयांत 2 मोठे उत्सव चलता आसतना सरकार संप खपोवन घेवचो ना. ह्या राज्यांत 2 महत्वाचे इव्हेंट्स चालू आसात. इफी चालू आसा, एक्सपोजिशन चालू आसा. तांच्यो कितें मागण्यो आसात, कितें आसत जाल्यार ताचो योग्य पद्दतीन विचार करूं येता. पूण हांव थंय येवन विचार करचो ना. ताणें पयलीं वचून जॉयन जावंक जाय आनी ताच्या नंतर कितें आसा आपले प्रश्न समस्या ह्यो ताणें घेवन येवच्यो. दृष्टी खातीर काम करपी जीवरक्षकांनी शुक्रारा पणजेन मोर्चो काडून सरकार आनी दृष्टी वेवस्थापनाचो निशेध केलो. हो प्रस्न सुटावो करपा खातीर कामगार आयुक्तान बिरेस्तारा एक बसका आपयल्ली. मात वेवस्थापनाचो प्रतिनिधी येवंक नाशिल्ल्यान उलोवणी जावंक ना. कामगारांच्यो मागण्यो वेवस्थापनान मानून घेतल्यो ना जाल्यार आंदोलन खर करपाची शिटकावणी कामगार फुडारी क्रिस्तोफर फॉन्सेकान दिली. We are demanding ह्या सगळ्या लायफगार्ड कामगारांक गव्हर्मेंट खात्यांनी आनी गव्हर्मेंट रुलाचेर फिक्स करा, इमिडिएटली फिक्स करा, इमिडिएटली फिक्स करा. त्याच परी आमी सरकाराक मागला इमिडिएटली त्या 18 कामगारांक काडला, ताका कामाचेर घेवपाक जाय immediately. They cannot be any compromise on that. 21,000 पगार मागला दर म्हयन्याक. कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन संपार आशिल्ल्या जीवरक्षकांची भेट घेवन तांचे प्रस्न सुटावे करपा खातीर वावुरपाचें उतर दिलें. हे जेन्युइन आमच्या गोंयकारांक जे लायफ गार्ड म्हणून काम करता तांकां न्याय दिवपाची गरज आहा. I will take up this matter with the honourable chief minister. I will take up the matter with the director of tourism, secretary of tourism and see that justice is done to our Goans. प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार. घेऊया एक विराम.